देव बरे करूं म्हणटा माझो नमस्कार। हांव टायम घेना कित्याक टायम जाल्लो असो भाशण दिवपाक। एकूच सांगता हांव तरी कितें जाला, हांव तरी खंय मुखार पावला। 7 फावटी निवडून येवन तोखणाय जी केन्ना जायनासली ती आतां जायत आसा आनी ती वाडत आसा तोखणाय। हांव समजता हेजो श्रेय म्हाका न्हू, हेजो श्रेय म्हाजे कार्यकर्त्यांक, म्हाज्या स्टेजीर बरोबर म्हाज्या फुडे आहा ते आणि तुमकां सगळ्यांक जे माझे वोटर आसा तुमकां लागून आमी इतले मुखार वचपाक पावला आनी चड करून हांव इतलो मुखार वचपाक पावला। हांव केन्ना विसरपाक शकना 7 फावटी निवडून येवपाक ही सादी गजाल न्हू। हे बरें काम आनी हांव समजता बऱ्यांतले बरें काम गोंयचे खातीर तुमी केला आनी तुमचो मान सन्मान दवरून जो विश्वास म्हाजेर दवरला तुमकां कळटले फुडले 1 वर्सा भितर आनी तेजे फुडेंय बीन कशें तुम्ही बरें काम केला म्हणून तुमकांच एक ओळख कशी येतली आनी तुमी म्हणटले हा आमी बरें केलें आनी कोणा फाटल्यान वचना म्हणून। मेजॉरिटी वोटर सदां म्हाजे फाटल्यान रावला म्हणून हांव तुमकां दिनवासता देव बरें करूं म्हणटा। चड टायम घेना कित्याक तुमी सगळे वीश करपाक आयला आनी एकूच विनंती हांकां सगळ्यांक जेवण दवरलेलें आसा, जेवले बगर कोण वचनाका म्हणून मातशें लेट जालें एकोदान बरें। सगळे हांव समजता जेवनूच घरा वयतले कित्याक म्हाकाय एक आनंद जातले। हांव जाणा आतां श्रावण आसा सो वेजी आसा, नॉन वेज खावपाची गरज ना, कोणाक वेज जावपाक जाय ते कित्याक आज बर्थडे तेन्ना सेलिब्रेशन म्हणल्यार मातशें म्हणजे कितें तरी दुसरे भाशेन जावपाक जाय। घरा सदांच जेवता, आज मातशें म्हाजे बरोबर जेवा, हांवूय तुमकां जॉयन जातलो। सगळे वीश जाले विशींग जाले म्हणटच परत एकदा काडजमतान सगळे हाजीर आशिल्ल्यांक चड आनी चड देव बरें करूं। Smile, smile, well done. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear Mama.
हम सब मिलकर इस धार्मिक पर्व और अनुशासन के समितीने त्यांचे खूप खूप अभिनंदन करता की त्यांच्यानी पहिलेच फावटी अशी प्रथा दवरली की इन्शुरन्स लोकांचो कितें इन्शुरन्स जालो आसत जाल्यार तांच्यांनी इन्शुरन्स काडलो एक बरी प्रथा आसा त्या सारकी बाकीच्या देवळांनी जी आसा ती फॉलो करता. वास्कोन बाब दामोदर देवाच्या सप्ताहा खातीर दर्शन घेवपा खातीर हांव मुद्दामून आयिल्लो. म्हाज्या बरोबर आमचे दोनूय आमदार दाजी संकल्प आनी प्लस केदार हांगासर आयज दामोदर साला देव दर्शन घेतलें. मनाक खूब शांती जाली. देव दामोदरा कडेन गोंयची समृद्धी गोंयचो विकास आनी आमी तशें म्हणटा गोंयाच्या लोकांक बरें आरोग्य हे देवा लागीं मागलें. गोंयचो विकास भरभराटीत जावचो हेकी देवा लागीं मागली. परत एकदां वास्कोच्या ह्या सप्ताहाच्यो दामोदर सप्ताहाच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा.